नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावतीन राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राज्य मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाले वेगवेगळे निर्णय. 2 ऑक्टोबराक गांधी जयंती. अबकारी आयुक्तान ड्राय डेचो आदेश केलो जारी. राज्य पावंड्यार उन्नत ग्राम अभियान मुखेलमंत्री करतले सुरू. फाल्यां आंतरराष्ट्रीय ज्येश्ठ दीस. मुरगांव तालुक्यांत केलो निवृत्त शिक्षकांचो सत्कार. आतां पुराय खबरो. जे कामां खातीर कम्युनिदादीची जमीन दिल्या त्याच कामां खातीर आतां तिचो वापर करप बंधनकारक आसा. हेर कामां खातीर कम्युनिदाद जमनीचो वापर करपाचेर बंदी हाडपी कम्युनिदाद कोड दुरुस्ती अध्यादेशाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. तशेंच केंद्र सरकारान लागू केल्ल्या युनिफायड पेन्शन येवजणेक राज्य सरकारान मान्यताय दिल्या. पर्वरी मंत्रालयात आज राज्य मंत्रिमंडळाची बसका जाली. बसके उपरांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या निर्णयाची म्हायती दिली. कम्युनिदाद कोडांत अध्यादेशा वरवीं ही दुरुस्ती जातली. कम्युनिदाद जमनीच्या वापरांत बदल करपाक मेळचो ना. घर, शिक्षणीक संस्था, उद्देग वा सरकारी प्रकल्पां खातीर कम्युनिदादी जमनी दिल्यात. दिल्ली कामां खातीरूच ताचो वापर करचो पडटलो. नगर नियोजन, पीडीए, नगरपालिका, पंचायत वा हेर खंयच्याय यंत्रणेक जमनीचो वापर बदलपा खातीर एनओसी दिवपाक मेळची ना अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. केंद्र सरकाराची युनिफायड पेन्शन येवजण गोंय सरकाराच्या कर्मचाऱ्यांक लेगीत लागू जातली. ह्या येवजणेक लागून सरकारी तिजोरेचेर म्हयन्याक 10 कोटींचो अतिरिक्त भार पडटलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. केंद्रान ऑगस्ट म्हयन्यांत यूपीएसाक मान्यताय दिली. 25 वर्सांच्या सेवे उपरांत निमण्या 12 म्हयन्याच्या सरासरी 50% रक्कम पेन्शन म्हणून मेळटली. कर्मचाऱ्यांच्या मरणा उपरांत कुटुंबियाक 60% रक्कम पेन्शन म्हणून मेळपाची हमी येवजणेंत आसा. उण्यांत उणें 10 वर्सांच्या सेवे उपरांत म्हयन्याक 10,000 रुपया पेन्शन म्हणून मेळपाची तजवीज येवजणेंत आसा. गोरवा पोसपी खात्यांत अधिकाऱ्यांची 7 पदां कंत्राटी पद्दतीचेर भरपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. गांधी जयंती कार्यावळीक 2 ऑक्टोबराक गांधी चौक पोरणे गोंय हांगा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत पुतळ्याक फुलां ओंपतले. 2 ऑक्टोबराक महात्मा गांधीच्या जयंती दिसाच्या फाटभुंयेर ड्राय डे म्हणून राज्यांतल्या परवानो आशिल्लीं सगळीं सोऱ्याचीं दुकानां आनी सोरो विकपी सगळीं आस्थापनां बंद दवरपाचो आदेश अबकारी आयुक्त कार्यालयान दिला. समाज कल्याण संचालनालया वतीन फाल्यां 1 ऑक्टोबराक रवींद्र भवन मडगांवां आंतरराष्ट्रीय ज्येश्ठ दीस मनयतात. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय मुखेल सोयरे आसतले, तर आमदार दिगंबर कामत, उल्हास तुयेकार आनी आलेक्स लॉरेन्स हे हजर आसतले. प्रधानमंत्री जनजाती उन्नत ग्राम अभियान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 ऑक्टोबराक सुरू करतले, तर राज्य पावंड्यार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत ह्या येवजणेचो शुभारंभ करतले. राज्यांतल्या उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी 17 सप्टेंबर सावन सुरू जाल्ल्या स्वच्छता पंद्रसीचो समारोप 2 ऑक्टोबराक जातलो. स्वभाव स्वच्छता, संस्कार स्वच्छता ह्या मध्यवर्ती संकल्पने खाला स्वच्छता पंद्रसीचो कार्यावळी जाल्यो. 2 ऑक्टोबर हो दीस सबंद देशभर स्वच्छताय दीस म्हणून पाळटात. ह्या दिसा राष्ट्रीय सेवा योजना अधिकारी आनी विद्यार्थी दर्यावेळो नितळसाण वावर करतले. एनएसएस स्वयंसेवक पुस्को घेतिल्ल्या गांवांनी नितळसाण कार्यावळी, एकदां वापरात येवपी प्लास्टीक एकठांय करप आनी विलो लावपा खातीर खाशेली मोहीम आंखतले. पारंपारीक उदका स्रोत निवळ करप वा हेर नितळसाणीच्या वावरात सगळ्यांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन राष्ट्रीय सेवा योजना गोंय विभागान केलां. कोंकणी भास मंडळाचे आदले अध्यक्ष प्रशांत नायक हांकां अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेच्या 62व्या अधिवेशनाचो येवकार अध्यक्ष म्हणून वेंचून काडल्या. हे अधिवेशन 26 आनी 27 ऑक्टोबराक मडगांवच्या रवींद्र भवनात जातलें. हे अधिवेशन कोंकणी भाशा मंडळान आयोजीत केलां. ह्या अधिवेशनात केरळ, कर्नाटक, गोंय आनी महाराष्ट्रांतले प्रतिनिधी हजर रावतले. ह्या अधिवेशनात विद्यार्थ्यांक आनी तरणाट्यां खातीर आयोजकांनी खाशेली कार्यावळ आंखल्या. ह्या अधिवेशनात कोंकणी भास आनी शिक्षण, समाज, तंत्रगिन्यान, संस्कृताय आदी विशयांचेर खाशेले परिसंवाद जातले. 26 ऑक्टोबराक सकाळीं परिशदेचें उक्तावण आनी 27 ऑक्टोबराक दनपारां समारोप सुवाळ्यात परिशद सोंपतली अशें कोंकणी भास मंडळान उजवाडिल्ल्या पत्रकांत म्हळां. शरावची उजुर्बा टॅक्नॉलॉजीज LLP ही एक IT सल्लागार कंपनी आसा जी तांच्या वांगडा ह्या फाट्या वरवीं संगीत आनी शिक्षण हांचो आस्पाव आशिल्ल्या सामाजीक प्रभावाच्या कामांत गुंतलेली आसा. ह्या कंपनीन एक आगळी वेगळी कोंकणी सर्त घडोवन हाडल्या. संवसारीक पावंड्यार फामाद अशा गीत संगीताचो आदार घेवन कोंकणी गितांच्या उत्कृश्टतायेक उर्बा दिवपाच्या हेतान आनी कोंकणी भाशेचो प्रसार करपाक आशिल्ल्या हे सर्तीक उत्कृश्ट प्रतिसाद मेळ्ळो आनी 6 देशांतल्या 54 कोंकणी भाग घेवप्यांनी 134 कृती निर्माण केल्या. पॉप, कंट्री, रॉक, EDM, रेगे, बॉलिवूड आदी संगीत प्रकारांतल्यान 20 वेगवेगळ्या भाशांनी 111 वेगवेगळ्या जागतीक हिट गितांची कोंकणी गितां तयार जाल्यात आनी ही सगळीं कोंकणी गितां कंपनीच्या इंस्टाग्राम आनी फेसबुकाचेर कोंकणी मोगीं खातीर प्रकाशीत केल्यात. भाग घेवपी 13 वर्सां ते सुमार 80 वर्सां मेरेनचे आसून ते विद्यार्थी, दोतोर, PhD, वकील, संगीतकार, गायक आनी गीतकार, लेखक, अभिनेता, चित्रपट तशेंच नाट्य संचालक, TV आनी रेडिओ उद्घोशक, गृहिणी, IT वेवसायीक, कॅथलीक पाद्री, वेवसायीक, शाळा शिक्षक, विद्यापीठ प्राध्यापक, पत्रकार, डिजिटल सामुग्री निर्मातो, लेखाकार, प्रमाणीत लेखा परीक्षक, अभियंता, छायाचित्रकार, आतिथ्य सेवा अशा वेगवेगळ्या व्यवसायांतले आसात. ही नो प्रॉफिट स्पर्धा आसता आनी कसलेच शुल्क प्रवेश ना.
नोव्हेंबराच्या मध्याक जावपी पुरस्कार सुवाळ्या खातीर संस्था आतां कोंकणी प्रेमी कॉर्पोरेट वेवसाय आनी जीएसटी बीजक आशिल्ल्या व्यक्ती कडच्यान प्रायोजकत्व खातीर योग्य भागीदार सोदतात. इत्सुकांनी चड म्हायती खातीर वेवस्थापकीय भागीदार vincent.toscano@uzurba.com हांचे कडेन संपर्क सादचो अशें जाळवणदारांनी मागलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. मुरगांव तालुका विभागीय शिक्षण अधिकारी संचालनालया वतीन आयज रवींद्र भवन बायणा हांगा जाल्ल्या खाशेल्या कार्यावळीन मुरगांव तालुक्यांतल्या फाटल्या 1 वर्सा भितर निवृत्त जाल्ल्या 30 शिक्षकांचो सत्कार जालो. मुखेल सोयरे म्हूण ह्या वेळार पर्वरी शिक्षण खात्याच्या डीईटी विभागाचे पालवी संचालक डॉ दीपक गायतोंडे मुखेल सोयरे म्हूण हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना गायतोंडे हांणी म्हळां की सद्याच्या परिस्थितीत शिक्षकी वेवसाय हो शिक्षकां खातीर आव्हानात्मक आसलो तरी समाज घडोवपाच्या नदरेंतल्यान ताका खूब म्हत्व आसा. टिचर म्हणून रिटायर जालो तरी समाजांतलो तांचो मान कायम उरता. हाचो विचार करून दर एका शिक्षकान आपल्या पदाक न्याय दिवपाचो यत्न करचो अशें डॉ दीपक गायतोंडे हांणी म्हळां. अर्ज ह्या संस्थेचे पालवी संचालक जुलियाना लोहार हांचे ह्या वेळार उलोवप जालें. मुरगांव तालुका आयोजन समिती मुखेल प्राचार्य मारिया रॉड्रिगीस कुयेलो हांणी येवकाराचें उलोवप केलें तर शिक्षण अधिकारी संजना केरकार हांणी मानेस्ताची वळख करून दिली. डॉ फ्रांसिस्को लुईस गोम्स हे गोंयच्या आनी भारताच्या इतिहासांतले असामान्य व्यक्तिमत्व आशिल्ले अशें पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी आयज नावेली हांगा दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान आयोजीत डॉ फ्रांसिस्को लुईस गोम्स पुण्यतीथ कार्यावळींत उलयतना सांगलें. नावेली गांवचे सुपुत्र सर्गेस्त डॉ फ्रांसिस्को लुईस गोम्स हांणी समानताय स्वातंत्र्य सत्य आनी न्याय तत्वांचो प्रचार केलो. डॉ गोम्स हांणी पुर्तुगेज संसदेंत राष्ट्रीय स्वातंत्र्य संकल्पनेचेर आवाज काडलो. तांणी पुर्तुगीज संसदेंत गोंयकारांच्या हिता खातीर आनी असमानताय आनी सामाजीक अन्याय झगडले अशें सिक्वेरा हांणी सांगलें. सिक्वेरा हांणी विद्यार्थी वर्गाक स्वातंत्र्य आनी सामाजीक समानतायेच्या तत्वांचो प्रचार आनी प्रसार करपाचो उलो मारलो. तशेंच तांणी आयच्या तरणाट्यांनी समानताय शांतीकाय आनी न्याय तत्वांचेर समाजाची उबारणी करपा खातीर काम करपाची मागणी केली. डॉ फ्रांसिस्को लुईस गोम्स मेमोरियल ट्रस्टाचे अध्यक्ष लुईझीन फालेरो हांणी आपल्या उलोवपांत डॉ गोम्स हांणी परकीय राजवटींत गोंयच्या सामाजीक शिक्षणीक आनी सांस्कृतीक विकासा खातीर व्हड योगदान दिल्ल्याचें म्हळें. स्वातंत्र्याच्या संकल्पनेचेर पुर्तुगीज संसदेंत आवाज काडपी ते पयले व्यक्ती आशिल्ले अशें तांणी सांगलें. फालेरो हांणी डॉ गोम्स हांच्या कार्याची म्हायती दितना विद्यार्थ्यांनी तांचो आदर्श घेवन जिणेंत यशस्वी जावपाचो उलो मारलो. तशेंच तांणी डॉ गोम्स हांची जयंती आनी पुण्यतीथ सरकारी कार्यावळ म्हणून जाहीर केल्ले खातीर मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांची तोखणाय केली. रेव्हरंड फादर गाब्रियल कुतिनो हांचे ह्या वेळार उलोवप जालें. नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेंकार, जिल्लो पंचायत वांगडी एडविन कार्दोस, नावेलीची सरपंच लुसिया कारवालो, तळावलीची सरपंच फ्रॅनी बारेटो, दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू, पुलीस अधीक्षक सुनीता सावंत, अखिल गोंय स्वातंत्र्य सैनीक संघटनेचे अध्यक्ष रोहिदास देसाय, 18 जून क्रांती समितीचे अध्यक्ष अविनाश शिरोडकर आनी हेर मानेस्त ह्या कार्यावळीक हजर आशिल्ले. दिशा चॅरिटेबल ट्रस्टान गोंयच्या हुशार दिव्यांग विद्यार्थ्यां खातीर 23व्या अखिल गोंय चित्रकला सर्तीचें आयोजन केलां. चित्रकला सर्त शेनवारा 5 ऑक्टोबराक क्लब गास्पारदास हॉल मिरामार हांगा जातली. सर्तींत गोंयच्या 29 विशेष शाळेंतल्यान सुमार 270 दिव्यांग भुरगीं वांटो घेतलीं. सर्तीच्या उक्तावणाच्या कार्यावळीक गौरीश धोंड मुखेल सोयरे आसतले. फादर थॉमस स्टिफन्स हांच्या कर्तृत्वांतलो मुखेल घटक म्हळ्यार तांणी बरयल्ल्या क्रिस्त पुराणांतल्यान दिसपी पाश्चात्य आनी भारतीय संस्कृतीचो संगम. ते वरवीं स्टिफन्सान उक्तायलो सांस्कृतीक भावपणाचो विचार नामनेची लेखिका डॉ सिसिलिया कारवाल्य हांणी मराठींत बरयल्ल्या ऑलिव्हला लगडली तुळशीची पाने ह्या मूळ मराठी पुस्तकाचो डॉ पांडुरंग फळदेसाय हांणी कोंकणी अणकार केला. सोपी रसाळ आनी शुद्ध कोंकणींतलें हें माणकुलें चरित्र म्हळ्यार एक देखदिणी गजाल अशा उतरांनी कोंकणीचे एक म्हालगडे फादर मावजीजू आदायत हांणी तोखणाय केली. मूळ मराठी पुस्तकाचो डॉ फळदेसाय हांणी फादर थॉमस स्टिफन्साची सांस्कृतीक भावपणाची रुजवण ह्या मथळ्या खाला अणकार केला आनी तें पुस्तक थॉमस स्टिव्हन्स कोंकणी केंद्रान उजवडायलां. ह्या पुस्तकाचो लोकार्पण सुवाळो थॉमस स्टिव्हन्स कोंकणी केंद्राच्या सभाघरांत शुक्रारा जालो. गोवा जेजुईटीचे प्रांताधिकारी फादर पेद्रू रॉड्रिग्स हांच्या हस्तुकीं पुस्तकाचें लोकार्पण जालें. फादर रॉड्रिग्स हांणी डॉ फळदेसाय हांणी केल्ल्या वावराची तुस्त केली आनी फुडाराक हो बरो वावर चालू दवरपाक आपलो तेंको आनी सहकार्य आसतलें अशें सांगलें. सुरवातीक केंद्राचे संचालक डॉ पांडुरंग फळदेसाय हांणी मनोगत व्यक्त केलें आनी समेस्तांक येवकार दिलो. केंद्राचे प्रशासक फादर जुजे सिल्वेरा हांणी वळख करून दिली आनी मूळ बरोवपी हांणी धाडिल्लो खास संदेश वाचून दाखयलो. ह्या सुवाळ्याक व्यासपीठा कडेन डॉ सुबोध केरकार हांणी तयार केल्लें फादर थॉमस स्टिफन्स हांचें शिल्प दवरिल्लें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. राज्य मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाले वेगवेगळे निर्णय. 2 ऑक्टोबराक गांधी जयंती, अबकारी आयुक्तान ड्राय डेचो आदेश केला जारी. राज्य पांवड्यार उन्नत ग्राम अभियान मुखेलमंत्री करतले सुरू. फाल्यां आंतरराष्ट्रीय ज्येश्ठ दीस. मुरगांव तालुक्यांत केलो निवृत्त शिक्षकांचो सत्कार. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.